उदकास्रोत खात्या वतीन हळदणे बस्तड्या तळ्याच्या सोबितीकरणाच्या कामाक सुरवात जाल्या. उदकास्रोत मंत्री विनोद पालेकार हांच्या हस्तुकी ह्या प्रकल्पाचो बुन्यादी फातर बसयलो. 6 महिन्या भितर हे काम पुराय जातले अशें मंत्री पालेकार हांणी ह्या वेळार सांगले. सुमार 31 लाखांचो हो प्रकल्प आसा. येवपी 6 म्हयन्यांनी हें काम पुराय जातलें आनी आदीं जशें बरें उदक हांगा येतालें तशेंच बरें उदक हाचे मुखार येतलें. अख्ख्या गोंयभर बरें उदकाची पुरवण करपाची उदक स्रोत खात्याची मोख आसा अशें मंत्री पालयेकार हांणी ह्या वेळार सांगलें. वर्सां पयलीं एकदम स्वच्छ अशें उदक दिसतालें हांगासर, आतां तें एकदम घाण जाल्लें आसा आनी आमी तें 31 लाखाचो प्रकल्प वा आतां जलस्रोत खात्या मार्फत हांगासर आमी हातीन घेतलेलो आसा आनी हेजो टॅन्युअर 6 महिन्याचें काम आसा. ह्या 6 म्हयन्या भितर हें काम मार्गी लायलें वयतलें आनी एक बरें अशें जशें पयलीं सुंदर अशें उदक हांगासर पाणीदा कावळ्याचो दोळो म्हणटा तशें उदक हांगासर पयलीं मेळटालें तशेंच उदक हांगासर मेळचें अशी अपेक्षा आसा आनी त्या दृश्टीन जलस्रोत खातें वावुरता. हे सुवातीची उदरगत जावची अशें आपणाले मनांत पयलीं सावन आशिल्लें आनी अंदू वर्सा आपणाली इत्सा पुराय जाता हें पळोवन खूब खोस भोगता अशें हळदणचे आमदार ग्लेन टिकलो हांणी सांगलें. ह्या तळ्याचो लोकांक बरो फायदो जातलो अशें आमदार टिकलो हांणी सांगलें. तेन्ना म्हाका लोकांनी निवडून हाडलें. म्हजें एक मन आसलें, एक हांव एक स्पोर्ट्स पर्सन जावन आमी एक वॉटर पोलो काम जावचें म्हणून वॉटर पोलो गेम जावचें पूण हें खूब निग्लेक्ट जालें खूब वर्सां. ऑलमोस्ट आय थिंक मॅनी मॅनी इयर्स, ऑलमोस्ट 35-30 इयर्स निग्लेक्ट वय. एन्ड हांगा पर्यंत आमचो पयलींचो प्राय चीफ मिनिस्टर आमचो दयानंद बांदोडकर हांगा पासून 1971 हांगा आयिल्लो आसा आनी हांगा फंक्शन आसलें वॉटर पोलोचें फंक्शन गेमीक तो हांगा आयिल्लो आसा. एन्ड आयज म्हाका एकदम बरें दिसता की म्हज्या टॅन्युरान एन्ड विथ द सपोर्ट ऑफ ऑनरेबल मिनिस्टर विनोद बाब ताणें एज हें आमचें सोपण खरें केल्लें आसा. प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार रेणुका ताळगांवकार म्हापशें.